इतके दीस आनी 4 दीस जाले काम ना, कशें जातलें? जवळ जवळ 8,000 हांव सामको हें जालो. काल इजाचें काम आसलें, सोडचें पडलें, आजून काम करिना. हें फेर मारूंक मेळना, फेर मारूंक मेळना हें आमचें. आनी कामगारूय बेकार पडला, तेका फारीक करचो पडटा. वर्साक 2-3 फावटी जाता हांगा ह्या मार्केटान. आतां कितें प्रॉब्लम जाला? प्रॉब्लम म्हणटा मेजर प्रॉब्लम जाला, जें बसूंक जाय तें बसूंक जाय. आमची ग्रॉसरीची शॉप. बरें, लायट ना म्हणून केन्ना लायट गेल्ली? लायट बिरेस्तार तेन्ना आमकां. कितले दीस जाले? आतां 4 दीस जाले आमकां लायट ना. बरें, तुमकां त्रास जाता कामाक? आमकां खूब त्रास जाता. कस्टमराक 2 मिनटां रावपाक टायम ना, आमकां बेगी बेगीन करता. आमच्यान लायट नाशिल्ल्या कारणान आमच्यान कांयच जायना करपाक. 6 जातकर हांगा इतलो काळोख आसता की आमकां दुकान बंद करून 6 सुमार घरा वचचें पडटा. मार्केटांतल्या पावर कटऑफाचो फॉल्ट 5-5 दीस सापडना आनी स्मार्ट सिटी कसल्यो कपालाच्यो करतले काय म्हूण पसरकारांचेच सणकल्ले. कितें जालें कोणाक खबर. प्रुडंटान सकाळीं कॅमेरा भोंवडायलो आनी सांज मेरेन लायट आयली तर खरी. प्रुडंटा खातीर तुळशीदास च्यारी.